वयर फावंशनाक मेळ्ळे ते तेंच्यांनी तांकां सांगलां आमी की परतूय मातशें म्हणजे आतां पावसाचें सगळें व्हांवून गेल्लें आसा ते अशें डेब्रेज बी ती मातशी काडची म्हणून. आनी आमकां शिरोडकरान मिनिस्टर शिरोडकरान सांगलां की ते काडया म्हणून. त्यामुळे बऱ्या पैकी आमकां विसर्जन करपा खातीर तार रिवर ही योग्य आसा. पोरूं कशें आसलें कोवीड आसलें, 2 वर्सां कोवीड आसलें, त्यामुळे एक टायमूय दवरलेलो आमी म्हणजे एका एका वरान एका एका वॉर्डांतले गणपती वयचे आनी सुरळीत जावचे म्हणून. पूण अंदू तशें कांय कोविडाचें व्हडलें दिसना आनी सिच्युएशन ना, बरें हें आसा वातावरण. त्या खातीर पोंडा पोंड जे आसा आमी बांदपाचें करताले ते शक्यतो अंदू नासचें ना. जरी त्या वेळार दिसलें आनी त्या वेळार करपाक आसलें जाल्यार तेचेर विचार करूं शकता, नाजाल्यार तारीख कडेन आसतली, नाजाल्यार तारीख कडेन. आनी आतां कशें आसा कोविडाच्या कारणान लोकांनी जाय जाय ते आपले स्पॉट केल्ले आसा. खोर्ले आमी पळयता, सात्रीच्या देवळा कडेन आसा, परत कुचेले झरी कडेन आसा, डांगी कॉलनी आसा, हांगा आसा आमच्या आकय आसा, अशे जाय कडेन स्पॉट आमचे तयार जाल्ले आसा. आनी थंय लोक विसर्जन करता आनी आपली बांय जर आसा न्हू जाल्यार आपल्या बांयनूय विसर्जन करता. म्हणून तशें व्हडलें हें जातलें अशें ना, तरी आसतना आमी सोय केल्ली आसा.